आमचो तूं मोखोताय आमची मोदेची सूख दाताय ओ मोखोत दिन वास्ताको आपले जिवीत तुका भेटून तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगू चलता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावात विश्वास मोगू चलता. कामिलो, ऑर्लांदो, नरिना, अमाल्या, फेर्नांदीस हांकां सुर्गीचें सूख मागून ही मिसाची भेट हांव समर्पितां. तुमी तुमच्योय गरजो भरून भोगतीपणी ह्या मिसा भेटेन वांटो घेयात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबडीन पवित्रतेन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया आनी पातक रोडून दूख धरून सगलीं बराबर म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबडीदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां विचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांगपार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबडीदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या बापा, तुजी जाणवाय आनी तुजो मोग नियाळून तुजी खुशी आमी जाणो जावंक पावूं. हे परी उतरांनी तशेंच करण्यांनी तुका मानता तेंच करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सवे आनी पळयत आत्म्यांच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. तुजे ग्रेस्कायेचेर तुजें काळीज दवरूं नाका. ना म्हूण म्हाका जाय तितलें म्हजे कडेन आसा अशें म्हणूं नाका. तुज्या काळजाच्या अंतराक परमणें तुजे वन दोवनीन फाटल्यान वचूं नाका. म्हजेर कोणाक पदवी आसा अशें म्हणूं नाका. कारण सर्वेस्पो तुका खास लायल्या बगर रावचो ना. हांवें पातक केलें आनी म्हाका कितें जालां अशेंय म्हणूं नाका. कित्याक सर्वेस्पोर सोंसणीकायेचो बोगसणें मेळटलें म्हूण पातकार पातक करीत रावूं नाका. ताची कालकूट व्हड आनी सगलीं म्हजीं पातकां तो बक्षिता अशें म्हणूं नाका. कारण बोगसणें आनी खास ताचे सवे आसात आनी ताचो राग पातक्यांचेर पेट्टा. सर्वेस्परा सवें परतून येवंक कालाव करूं नाका. वो आयज ना फाल्यां वेतलो म्हूण लांबोवन नाका. कित्याक अवचीत सर्वेस्पराचो राग पेट्टलो आनी खास्तीचे दिसाक तुजे सारकें निसंतोन जातलें. आडकावन नाटकावन करून जमयलेल्या ग्रेस्कायेचेर तुजें काळीज दवरूं नाका. निसंतनाच्या वेळार त्यो तुका कसल्याक फायद्याक पडच्यो नात. देवाचें उतर देवाचे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी.
सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती खरेंच बागी म्हणूया. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती खरेंच बागी. जो मनीस नुस्त्यांची भूत घेवन चलोना ओ पातक्यांच्या मार्गार भोंवना ओ अधर्मी मनशांचेर सांगाता बसना तो खरेंच बागी. सर्वेस्पराचे उपदेशाचेर ताचो संतोष दीस रात ताचे नेम तो मनान नियाळीत आसा. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती खरेंच बागी. वावते वालेचे देगेक लायलेल्या रुखाक काला प्रमाणे जातात फळां आनी कोदींच भावन पडना ताची पानां. असल्या रुखा वरी तो मनीस सगल्यो ताच्यो कोरण्यो सुफल. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती खरेंच बागी. पूण नोश्त्या मनशाचें अशें न्हय, दुबावीन अशें न्हय. ते कोण जाणय? वाऱ्या उबोन वेता तसले पोल. बऱ्या मनशाची वाट सर्वेस्पर राखता पूण नोश्त्यांची वाट निसंटणाक पावयता. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतात ती खरेंच बागी. उद्गाराक उबी रावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. देवाचें उतर मानून घेयात. मनशाचें उतर कशें न्हय, बगत देवाचें उतर कशें. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूंया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तुमी क्रिस्ताचे भक्त म्हूण कोणूय तुमकां एक पात्र भर उदक पिवंक दीत जाल्यार ताची मजुरी ताका अंतरची ना. पूण बाबार दवरतल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्याक कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडून ओडटा तसलें दांत्यांचें पेड ताच्या गळ्याक बांदून ताका दर्यांत बुडयल्यार अदीक बरें जातें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो कातरून उडय. 2 हात आसून एमकोंडान पालवना तसल्या उज्यांत वेचे परस लुंडो जावन जिवितांत भितर सरल्यार तुका अदीक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो कातोर. 2 पांय आसून एमकोंडान तुका उडयलोले परस तोंटो जावन सासणाच्या जिवितांत भितर सरल्यार तुका अदीक बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो उमटून भायर उडय. 2 दोळे आसून एमकोंडान तुका उडयलोले परस एक दोळो नासतना देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक तुका अदीक बरें. तो एमकोंडान तांचे किडे मरून मरोना आनी उजो केन्नाच पालोना. तो जण एकल्या मनशाक देव उज्यान मिटायतलो. मीठ बरें, पूण मिठूच तर ओयणी जालें ताका कशी रूच दिवची. तुमचे भितर मीठ आसूं दी आनी एकामेका लागीं शांती वसूं दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबीन आयचें वाचप शुभ वर्तमान बघून वाचल्यार जेजू चित्र दवरता इफेर्नाचें, एमकोंडाचें. आनी एमकोंड जेन्ना तो आमचें मुखार चित्रायता जावन आसा एक झोळटें भोगभोगतें उज्याचें आकटें. आनी इंग्लिशीन एक बरें उतर वापर केला तो म्हणल्यार ह्या आकट्याक अनक्वेंचेबल फायर. आनी हें उतर म्हाका अवचितूच दिसलें, कित्याक आठवेंच दिसलें. कित्याक क्वेंच, टू क्वेंच ओ क्वेंचिंग इज ऑलवेज यूज्ड फॉर टस्ट, तान भागोवपाक. पूण हें उतर उज्याक वय उजार केला. अनक्वेंचेबल, अ फायर दॅट कॅनॉट बी क्वेंच. 2 पातोरी जेजून मुळो आहा उज्याचें आकटें जाल्या पुरी. आनी खरेंच हो उजो केन्नाच पालोवचो ना. हो उजो केन्नाच बंद आसतना तो सासणांक जळत आसतलो हो उजो. आनी ह्या उज्याक सप्लाय लोगूच जायती आहा, कॉन्स्टंट सप्लाय. पूण पळयात कितले ओतमे इफेर्नांत वेतात लासोत रावंक खोरपोंक. म्हणो सुद्दां लासोन मरून काबार जावंक ना, ते काबार जायना, ते लासोत रावतात, कोरपोतात.
ही तांची शिक्षा, ही तांची कास्त सासनांच्या सासनांक. प्रितीच्या बाबळीनो, सायबीण मांय जेन्ना जेन्ना व्हड व्हड सांतांक दिसती पडल्या तेन्ना तिणें दाखयलां कितले ओतमे, जायते ओतमे, इफेनान द व्हेरी मच सोल्स गो टू हेल. समजुया आयच्या दिसाक 10,000 ओतमे मेले, दोतून 10,000 दोर. कितले बेतले स्वर्गार? 3 गेल्या वळे, 3च स्वर्गार वेतात. उरलोले 9,997 सगळे इफेनांत करपतात. सो सप्लाय सारकी स्टेडी आहा. मनीस पातक कोत्ता न्हू. आयज जाणवायचें पुस्तक सांगता मनशा पातक सोड, सर्वेस्पराचे वाटेर पोतून यो, सर्वेस्पराची वाट पोतून दवर न्हू. जायते पावटी आमकां दिसता मनीस संवसारां वाव जियेता ते प्रमाणे स्वर्ग ना, इफेर्नूय ना. कित्याक तेणें स्वर्ग ना म्हणलें आहा, इफेर्नूय ना. ते भशेन जियोया. फकत आहा तो संवसार वचून आमी जियेताय तो. पूण जेजू आयज कोरायेन सांगता इफेर्न आहा. आनी जेजूची उतरां आयकोन घोडे आमी सगळ्यांक भिरांत येत, पूण भिरांत तीन तोडयो सांगो पडटाय. कित्याक जायत पावटी भिरांत मनशाच्या जिवितांत कन्वर्सां वाटा. समटायम्स दीस व्हेरी फियर brings conversion into the mind of a person, of humans. देखीक भुरगीं आवय कितू मोगान सांगता, पुरबायन सांगता, इस्तिमा सांगता, काळजां आहा तो मोग दिन सांगता. पूण भुरगीं सुदरनाय, वायट करपा सोणाय. एक थापट दी, रोखडी नितायर येताय. मांय कित नाका केलोलें ती कोशनाय, कित्याक थापट पडो आहा. समटायम्स दॅट स्लॅप इज नेसेसरी. तेकलान भिरांत जायत पाट गरजेची. आयज आमी भिरांत सोड दिल्या, तेकलान मनीस सजमता स्वर्गूय ना, इफेर्नूय ना. प्रितीच्या बाबडो जाणवाय. आनी जो मनीस पातक सोड दिता तो जाणवायन बोलोलें. आनी जाणवायचें पुस्तक आमी कित्याक नियाळटा? तुमी सगळीं म्हटलें आमी नियाळटा जाणवायचें पुस्तक. आमी जाणार जावपा नाका. वी हॅव टू बी वायज न्हू. खरेंच जाणवाय मनशान 3 भाशांनी घेवूं जाता. पयले सुवातेर कठीण अनुभव, डिफिकल्ट एक्सपिरियन्सीस मेक अ पर्सन वायज. व्हेरी गुड. दुसरे सुवातेर पुस्तकां वाचून, ही पुस्तक ती नॉवेल न्हू, रोमियो जुलियेटागे काणी न्हू, व्हड व्हड फिलॉसॉफी पुस्तकां वाचून नियाळून भासाभास कोन्न. आनी तिसरे सुवातेर सत मानून देव कितें सांगता तें काळजां मनान. दुबासो तरी पासून हांव सत मानता. आनी आमगे जाणटेल्यां पळयाय, तीं घोडे व्हड शिंकलो नाय. कठीण परिस्थिती आसतली वय, तितूंतल्यान गेले. तें जिवीत कोश्टी आसलेलें, कठीण आसलेलें. पूण एक बाजू तेंगे जिविता, इफ दे वे वायज बिकॉज दे एक्सेप्टेड गॉड्स वर्ड फ्रॉम द हार्ट एंड सोल, क्वायटली, ओबिडियंटली. तीं जाणवायचीं जावंक पावलीं. इफेर्न आहा प्रितीच्या बाबेनो, इफेर्न आहा. मनीस म्हणीत इफेर्न ना म्हूण, इफेर्न आहा. पाद्री सरमां घोडे आयज सांगनाय जायत इफेर्ना बाबतीं. इफेर्नाचे सरमांव कोनाय जायत. इफेर्ना जायना, इफेर्न सदां आहा. दोतनी बोर घालन शिकोयना जायत. वी आर नॉट टिचींग इन आवर कॅटेकिसीस विथ द फर्वर दॅट वी हॅव टू टीच. इफेर्न आहा. दोतनी शिकोयना जाल्यार इफेर्न आहा. आम घोडे एकमेकाक उलोयना जायत इफेर्ना बाबतीं. इफेर्न आहाच. देवान इफेर्न ना म्हणना. इफेर्न आहाच. तेका लागोन जिवीत बदलात, कुम्सरा वसात. पयलीं वाचप सारकें आमकां लागता. पयलीं वाचप कितें म्हणटा? जायत जाणां तरी पळयल्यार तीं कितू वर्स जालीं कुम्सरा गेल्या. 1961 गेल्लीं दिसत म्हाका लास्ट. आतां 2025 जालीं. आजून गेल नाय कुम्सरा. कुम्सरा वसात. हातकाणचें बोगसणें घेयात. हे 2 छाबूक पडटलें तें आमकां खबर ना. आनी सासणाचें छाबूक म्हणटाय तें इफेर्नान करपप आनी देव चोयतलो. पूण तरी दुसरें हांवें करपयता तेका अपमान कोता, तुका शुअर तो त्या इफेर्नान करपयतलो. तर सोडून जिवीत बदलुया, पातक सोडुया आनी इफेर्न वाटावून स्वर्गार वचुया. बेटोने गीत गाऊया C19. सुका फुला कोष्टा काटे चमगेले चीने वाटे
हातांव बापा भेटोंक तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा जे आमी समोर पितांव तें तूं मानून घे म्हूण मागतांव मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दोयाळपणान जे आमी समोर पितांव तें तूं मानून घे म्हूण मागतांव मालगोड्याच्या मासा रोगतान मिसळून तुगे दोयाळपणान उबी रावया मोच्या बाबळीन मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनापानी महिमे आमच्या न्याय पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा तुका फावो तो मान दिवच्याक हे पवित्रतेंत आमी वांटो घेता तुज्या नांवाचे मोहिमेक जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या ताचे वरवीं सासणाचें सुख आमकां लाभोय आनी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर काळेन सोदतान जेजू क्रिस्ता तुज्या मुखाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्मे वरवीं आंकवार मरेची उदोरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर कुसार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापी केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली देखून देवदतान समेस्त भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंच सर्गीन तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उंच सर्गीन तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रोगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारयतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गोट परगटुया तुज्या कुसा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सडवणदाराक आमची सडवण कर बापा जेजूच्या मनांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकडेन देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तालोले तुजे पयचो बेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा
कार्दियाल फिलिप नेरी फेर्रा आमच्या आस बिस्मा सिमिया आमच्या आशिल्ल्यार बिस्मान सगळे यत्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवनपणांचो बरवां सुदरून मेल्यान ते आमच्या बाबडींची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट चडीत मुखार मोळ पडूंक फावो कर आंबा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये संगती तिच्या पती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्मतान सरकाणी तुका मानवलें ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटू दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. आमच्या सडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरात आयज आमकां दी आनी आमी आमचेच कोल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंटारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता तोर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सवेच्या भावार्थाचें दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिली संवसाराची पाप करतली आमची काकूत कर देवाची शिली संवसाराची पाप करतली आमची काकूत कर देवाची शिली संवसाराची पाप करतली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी सोम्या तुवें जेमतेर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांत येवकार दिवंक आमी गीत गावया D15 D15. जेजू म्हाका तुजी गरज सुखे जमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बोळ पिसलेचें यंत्राक चलोवन बोळ उबेचें उज्या दिव्याक बोळ पिसलेचें यंत्राक चलोवन भोळू बेचे तुझे बोगोर म्हाक ना जिवीत ना बोळ जेजू आनी पोतबी तुझे बोगोर म्हाक ना जिवीत ना बोळ जेजू आनी पोतबी मिठाव जेजू पूर्णा खारसाण तेला पोंती
tellavine Catololo rucacando Bigololo curisando Catololo rucacando Bigololo curisando तुझे बगोर मागनाची ना बोल जेसू आणि पोतवी तुझे बगोर मागनाची ना बोल जेसू आणि पोतवी प्रार्थना विश्वासी देवा आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमकां वाडून सर्गींचें सूख तूं आमकां बसयताय ही तुजी बासावणी बेगीन शाती पावय म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मान तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे बरोबर शेवटाचें गीत F21 आयकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय जिविताच्या ओंड्या पोसनान संवसारांत आमी वचूंक जाय एका मोगान आनी बावरतान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटेर तूं आमकां सांबाळ दोन्या